गव्हर्नमेंट लँडाचे अमेंडमेंट आयल्यानी रेग्युलर घर करपाखातीर सो काणकोणाक कितले लोकांक फायदो जाता? काणकोणाक जी परिस्थिती बदलल्यात न्ही, उदाहरणार्थ म्हजो खोतीगांवांतलो बड्डे गांव घेतलो जायत न्ही, तो पूर्णपणे 100% गव्हर्नमेंटाच्या लँडाक लक्षात येयलें आनी गव्हर्नमेंटाच्या लँडाक असल्या मुळे म्हणजे त्या वेळाचेर ठीक आशिल्लें की त्या वेळाचेर सगळें गोंय इंडिपेंडंट जाले उपरांत जे आसा कोण खंय घर बांदतालो कितें बांदतालो तो हिशोब नाशिल्लो. त्यामुळे आता जी परिस्थिती आसा, आता लोक शिकला, 4 जाणांक जर बरें घर बांदतालो जर जायत जाल्यार तो पूर्ण कायदेशीर घर बांदपाक शकना. कारण अशें वेत थंय घर बांदतालो तो खंय लोन काडटलो आनी कितें करतलो तर ताका काही फॉर्मेलिटी करणेच शक्य ना. त्यामुळे ह्या सगळ्या कायद्यानुसार म्हाका दिसता जर समजा त्या लोकांक जर त्या जमनीची सनद मेळ्ळी आसत, जर अधिकार मेळ्ळे आसत जाल्यार ती जर रितसर जो व्यवस्थित आपलें घर बांदपाक शकता. आनी त्यामुळे म्हजें त्या संदर्भात सजेशन आशिल्लें की गांवची परिस्थिती अशी आसा, जशें काल मयेची परिस्थिती सांगली, जशें सत्तरेची मोकाशाची परिस्थिती सांगली, तशा तरेची परिस्थिती आमच्या खोतीगांवांत सुद्दां परिस्थिती आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्या परिस्थिती लक्षांत घेवन आसा जो मूळ म्हजो जो समजा भुमिपुत्र आसा, समजा ट्रायबल मनीस आसा तितले जाल्यार आजही तो बाबा आपली स्वताची अशा ओन म्हणजे अधिकाराच्या हक्काची जमीन ना. त्यामुळेच म्हाका दिसता हो कायदो आसा न्ही तो योग्य आसा अशें म्हाका दिसता. सर कल्टिवेशन लोकांनी